तुम्ही मडगाव येथून काय आयल्या पोलीस स्टेशनार कसली केस आसा ती? एक विक्टीम आसा म्हणजे एक भुरगे कामाक खंय तरी वयताले फार्मासी ताका थंय कोण तरी मॉलेस्ट केलें पात्रांवूच अशें तेजें म्हणणें आसा. कितें आसा खबर आसा काल म्हाका तेंच्यांनी फोन केलो पूण हांव नॉर्थाक बिजी आसल्या कारणान येवंक शकलें ना आनी कालच्यान ती हांगासर ट्राय करताली आनी आमचे सुरत साहेब आसा न्ही ते मातशे निवेरूय गेल्ले PI मडगांवचे आनी ताका लागून ती FIR सायन मारपाक मातशें आज ते निवेद गेल्ले आसतना मुद्दम ते आयले हांगासर आनी तेंच्यांनी त्या विक्टिमाच्या FIR सायन मारून दिली. कितें आसा भुरगींनी कितें आसा एक खंय तरी कामाक वयतले आपलें शिक्षण जालें 12वी पर्यंत जाल्यार खंयचे तरी दुकानार खंयचे तरी फार्मासीन खंयचे तरी कपड्याच्या दुकानार अशीं कामाक वयता जाल्यार त्या पात्रांवांनी जावं ते जाल्यार कामगारांनी अशें मॉलेस्ट बिलेस्ट तांकां करप न्ही कायद्याचो उल्लंघन करता पळय आनी तरी सुद्दां तेणी तेजो कॅमेरा आसा ते जेवपाक खंय बसतले थंय तो कॅमेरा नासतलो तो वयता सरळ आनी ताका हात लायता आनी तेज्या हेज्यो म्हणजे कुर्त्या भितर तो हात घालता आनी मॉलेस्ट करता ताका चिड्डयता तो आनी मागीर वयल्यान ताका कितें तरी बुरशे विचारता तो ते भियोन रोडोन आकांत केलो तेणी आवयक आपयली मागीर तेंच्यांनी आमकांय बी सांगलें हांवें सांगलें ताका हांव येता पूण आज हांव आतां इमर्जन्सी म्हाका आनी एक केस आसता कारणान हांव मातशें लेट पावलें पण PI आतां FIR ती केल्ली आसा सायन मारलेली आसा विक्टीम मातशें नरम जाला कित्याक ताका टेन्शन जालां विक्टिमाचें म्हणणें आसा जावं तेजे फॅमिलीची पयलीं तेणें बुरशे उलयले तेन्ना तेंच्यांनी येवन कंप्लेंट दिवंक नासलेली आसूं म्हणून सोडलेलो आतां दुसरे फावटी तो चस्टाक सरळ असो कुर्त्या भितर हात घालता आनी तो चिड्डयता म्हणजे फाल्यां तो थंयसर आडवे घालून ताका रेपूय करतलो ही पिराय आज ताका केलें फाल्यां आनी कोणाक करतलो म्हणजे खंय तरी न्हू इतलो कायदो हे जालें आसतना सुद्दां हे अशे दादल्याक कितें करपाची येवजता म्हाका कांय कळना कित्याक लागून त्या भुरग्याक अशें हात लायले ते आतां डिप्रेशनान वचूंक शकता कित्याक ताका केन्ना कोणें हात लावंक ना कोणा कडेन तेजी फ्रेंडशीप ना कोण खंयच्या वेस्टाचेर ना जाल्यार UPचेर हेचेर फेसबुकाचेर तशेंय तेजी कोणा वांगडा हें ना कांय ना म्हणटकूच ताका एक टेन्शन जालें भुरग्याक आनी ते कशेंच जिद्द करून ताका जायते जाणांनी समजयली एक NGO म्हणून आपूण स्टार्ट मारपाक येयली न्ही काल ताका समजोवपाक की आसूं तुजें हें जातलें तें जाता पूण तेणी एकूच जिद्दवली वालोर दिवपाचो त्या भुरग्याक कित्याक तेणें आपलें चिंतलें फुडें आनी कोणा चेडवांक अशें तो करीत कित्याक आज जर ताका डील सोडलें तो फाल्यां आनी कितेंय करतलो कित्याक अशें करून कोणाकूय कॉम्प्रोमायज केल्यार कोणूच असल्या लोकांच्या भुरग्यांक आंगाक हात लावन तुका कॉम्प्रेमा वयल्यान तो एक्यूज आसा तो लग्न जाल्लो आसा भुरगीं आसा काल खंय ती सगळीं हांगा निर्लज्ज कशी न्हू तेज्या भुरग्यांक कोणें अशें केल्लें तेज्या बायलेक अशें कोणें केल्लें तो वगी रावत आसलेलो तिडक येता ती अशी जेन्ना तुमी नाका जाली नालायकपण करता एक आंकवार जे करता ते करता तुमी लग्न जाल्लेय तुमचें पाड पडला हां तुमकां कांय येवजना म्हणजे बश्टे मुद्दम लोकांच्या भुरग्यांक त्रास करता ते गरीब भुरगे म्हणून ताका तशें करपाक गेलो तो कित्याक लागून FIRूय करपाक जाय आनी ते एक्युजाचें नांव पेपरारूय येवपाक जाय कित्याक एक्युजाचें नांव पेपरार येयल्याच्या न्हू हें सुदारना हांकां लज जावपाक जाय कित्याक ते पोराक हात लायलो ताणें कसल्या गरजेन हात लायलो आज तो हात लायतलो फाल्यां 376 रेप करून मोकळो जातलो म्हणजे ताका कोण ना म्हणून समजला कोण ना म्हणून सांगणार आतां पुलीस कितें अरेस्ट करतले ताका पळय 141 धाडला खंय ताका 41 धाडला आनी काल तो येयल्लो खंय काल येयलो आनी ताका ते सांगता कितें कोण तरी आपूण मिडलमॅन जातात आनी कॉम्प्रोमायज करपाक म्हाका दिसता लज दिसता अशा लोकांचे असले लोकांची म्हाका लज दिसता जी कॉम्प्रोमायज करपाक सोदता ही गजाल कॉम्प्रोमायज करपाची आहा तेज्या भुरग्याक जालेले ते कॉम्प्रोमायज करतले आसले म्हणजे कोण आतां कॉम्प्रोमायज करपी म्हाका तेजे पडून वचना पॉलिटिशियन आसा राजकारणीच आसा म्हणून येता म्हाज्या म्हाका सांगा ते भुरगे आनी ते डिप्रेशन सामकें आवयक सांगता ना म्हाका रजिस्टर करून जाय आनी इतलो ताका कालच्यान हांगा दवरलें 24 hours ताका हांगासर हें करून दवरलें आतां सुरज साहेब हांवें येता म्हणून सुरज साहेबाकूय कळ्ळें सुरज साहेब लिव्हेर आसलेलो पूण तो येयलो तेणी FIRची सायन मारली बरी गजाल फुडें तेजेर चार्जशीटूय जावंक जाय आनी म्हाकाय बी जाय तुमी त्या प्रमाणे विचारला त्या प्रमाणे एक्यूज अरेस्ट जावपाक जाय कळपाक जाय ताका लोकांची भुरगीं अशीच आसतना गोंयचे भुरगे मरे ते आं गोंयचे भुरगे ते त्या गोंयच्या भुरग्यांक तूं हांगा घातला वता तुमी देख दिता ही लोकांक तुमी ही देख दिता की अशें करात म्हणून आमच्या गोंयांत येवन मेल्यानो म्हणजे पाड पडला हे आतां मडगांवचो मनीस मडगांवचोच फार्मास हांगासरलीच